On Friday, family members of late Siddhi Naik, including the father, mother and his sister, sat on a day-long protest at the Azad Maidan demanding justice to their daughter. They once again said that her death was not a suicide or drowning, but instead it's a murder. Watch. आज आम्ही हंगासर येयले आसा कित्याक सिद्धी नायक म्हणटा तेजी फॅमिलीक आम्ही घेवन येयल्ली आसा हो तेजो बापूय ही आवय आनी ही तेजी मावस भयण आनी ही मावस भयण ही जे नाक्का नाक्का जाले पेपरार येयल्या म्हणून ती बी येयल्ली आसा सगळ्यांत पयलीं तुमकां हांव एक सांगूंक सोदतां की स्टार्टींग जेन्ना सिद्धीची बॉडी मेळ्ळी बॉडी घेवन जेन्ना बांबोळे हॉस्पिटलांत व्हेले मोर्गान तेन्ना बॉडी केन्ना थंय पावली हे डॉक्टरान बरयल्ले ना आमी हेज्या पयली सुद्दां सांगलेले आसा की ते चार डॉक्टर पळय कोण आसा तांकां सस्पेंड करा म्हणून 201 ह्या प्रमाणे तांकां इन्क्वायरीक आपोवपाचे आनी तांकां खरें म्हणजे जाल्यार तेंची इन्क्वायरी करपाची चड गरजे आसा डॉक्टरांनी हांगा भरपूर हलगर्जीपणां केला आनी हेकाच लागून चोर सोडून सन्यासा फाटल्यान लगडे लागलेले आसा आनी नाका जाल्ली अफवा येयली आसा तुमकां सांगता जेन्ना आदले दिसा चेडूं जेन्ना सिद्धी ना जेन्ना जाले बापूय हो बापूय आपूण अक्षरशा सांगता की ताका हांवें बशीन बसयला म्हणून येस बशीन जर बसयले ते म्हापसा बस स्टँडार पावले म्हणटा म्हापसा बस स्टँडार ते कोणा वांगडा पावले कशे पावले ते मॉला कडेन गेले काय मॉलाचो भायर कॅमेरा पळयलो काय की मॉला पयलीं आनी खंय कोणें ताका देंवयले काय ह्यो सगळ्यो गजाली खरें म्हणजे जाल्यार विचारपाच्या आनी ज्या भुरग्यांक आपणें ताका बस स्टँडार पळयलें म्हणटा पळय आनी ताणें मागीर रोखडेंच सांगलें की आपल्याक ताज्या बापायक आपणें कळयलां म्हणून म्हाका कामा वयलो काडलो म्हणून फटींग तो भुरगो ताका जेन्ना ताज्या धाकट्या भयणीन फोन करून ताणें फोन केल्लो तुमचे सिद्धी आपल्याक दिसलेले बस स्टँडार अशें म्हणून जेन्ना ताका सांगलें न्हू तेन्ना ताका विचारलें कपडे कितें घातलेले आसलेले आनी ते काळी पॅण्ट घालता म्हणून अख्ख्या तेंच्या गांवान सगळ्यांक खबर आसा आनी तो भुरगो सिनियर तेज्या वांगडा शिकपी आनी ताणें ब्लॅक पॅण्ट घातले टिशर्ट कितें घातलेलें म्हटल्यार तेज्या भयणीक ताणें आन्सर दिवंक ना म्हणून म्हाका त्या भुरग्याचोय दुबाव मारता ताका कोणें तरी ही केस मिसगायड करपाक दिलें काय कितें आनी आतोडे सांगले आपल्या कामा वयलो काडलो म्हणून कामा वयलो काडलो जाल्यार तो बशीन आजुनूय आसा थंयसर ही एक फटींगपणां जालेली आहा दुसरी गजाल आमी आतां डॉक्टरा कडेन येता जेन्ना चोरू ना जालें म्हणटा जेन्ना पोस्टमॉर्टमाक लागून हांगा बांबोळे हॉस्पिटलान जेन्ना व्हेले ताका जाल्यार डॉक्टरान मेन्शन करूंक ना बॉडी हांगा केन्ना हाडली ती बॉडी म्हणजे तेज्या ते मेला सिद्धी मेला हांगा बॉडी हाडच्या 24 वरां पयलीं केन्ना बॉडी व्हेली डॉक्टरान ते कित्याक मेन्शन करूंक ना बॉडी थंय केन्ना पावली ते डॉक्टरान कित्याक मेन्शन करूंक ना दुसरी गजाल हांव तुमकां एक सांगता मोटरसायकल चलोवपी कार चलोवपी बापायन ताका आज पर्यंत मागलेली कितेंच वस्त दिवंक ना अशें जावंक ना सगळे फॅमिलीक लाडके भुरगे आसले हो बापूय आबूज जालो कारण एकूच की वाडलेले भुरगे मेले आनी तो कसावीस जालो आनी ते भुरगे व्हेले ताणें आनी ताणें जळयले खरें म्हणून जाल्यार ही बॉडी जर त्या वेळार थंय दवरलेली जाल्यार खूब बरें जातलें आशिल्लें तें जालें दुसरी गजाल जर तुमी पळयल्या बॉडी फूल नेकेड आसा फक्त अंडरवेर आसा तेजी ती जी आसा खंयची एक चेडूं तो म्हणटा डॉक्टरान सांगलां की ताका हांगा हाडच्या पयलीं 24 वरां पयलीं ते मेले हेचो अर्थ ते आदले दिसा 12 मेले आदले दिसा जर ते 12 मेले जाल्यार ते भर दिवसा ते आपले कपडे काडून उडी मारता ताका कोणूच पळयना हे एक पिशापणां हांगा आमकां अशें दिसता जो एक्यूज आहा ताणें ऑलरेडी डॉक्टरा कडेन हात मेळिल्ले आसा अशें आमकां दिसता आनी डॉक्टरान पयशे घेवन हे सगळो अहवाल भायर उडयला चार जाण तुमी तुमकां जेन्ना कळ्ळें आंकवार चेडूं ते तुमी बॉडी ताका हें करपाक तुमी कमिटी हें केली फॉर्म केली आनी तुमी चौग जाणां तपासून गेले तुमकां एकट्याकूय अक्कल येयली ना की बाबा तेजी कांयच सिस्टम तेजी तुमी काडले ना एक आंकवार फुडें ताका रेप जाला काय ताका कितें ड्रग्स दिला काय ताका कितें इंजेक्शन मारलां काय हे कशा रितीन ते मेले तेज्या तुमी सांगता पोटान कांय मेळुना तेज्या लंग्सान कांय उदक मेळुना जाल्यार कितें म्हणटा आज तुमी दाखयता आमकां पोस्टमॉर्टमाचे आज तेंच्यांनी दाखयला की ताका 3 हांगासर हातीक डॉट्स आहा 2 हांगा एक हांगा चेपून धरलेले हांगा इल्लीशी रेंव मेळ्ळ्या ताका म्हणजे अशें म्हणणें आसा एका डॉक्टराचें की ताका भर उदकान व्हरून मारूंक ना ताका म्हणजे उदका भायरूच मारला
तो तो माझ्याकडे फोन त्यांनी दिलो, तो म्हणाला आपण त्याला इस्कॉलांसून वळखता म्हणाला, आपण मेळ्यात रावता म्हणाला. ते 11 सुमार 11:30 सुमार बसस्टँडाचेर उभे असले, मास्क काढले त्यांना आपण त्याला ओळखले म्हणाला. आणि तिथल्यान म्हणून हायन दिलं, तू त्याला खरं ओळखता रे, तर असं सांगले. मागीर म्हणा लागलो 10 मिनिटांनी आपली बस सुटली म्हणाल. मागीर सकाळी आपण म्हणा लागलो त्याला मिसिंग झाला, ते मिसिंग झाला ते पहिलं. आणि त्यांना आपण त्या खातीर म्हणा तुमकां फोन केला म्हणाल, ते विचारपाक आदले दिसा ताका आपण पळयल्ले म्हणाले. तितल्यान म्हणा आपली ती बस सुटली म्हणा लागलो, पण उभे आहात ते आपण शुगर त्याला पळयला म्हणाल. आता खरे खोटे ते देव जाणा. म्हाका अशें दिसान येता की त्याका 2 दीस पुलिसांनी हाडून त्याका भितर दवरचो आनी सारकेंच ताका विचारचें, कित्याक तो खरो मनीस सांगता तो एकूच आहा ह्यो प्रूफ, आनी कोणूच प्रूफ ना. हाडला ताका आनी बेश्टो सोडला, ताका भितर दवरचो, मारचो आनी तेजी सारकें विचारचें, ताका सोडपाचो न्हू.